सांगू आयज आमी फोंडा ऑफिसान RTO ऑफिसान राजेश नायक जो असिस्टंट डायरेक्टर आहा ताका मेळपाक येयल्ले की कारण म्हणजे कितें की आमचो जो एक बस ऑपरेटर आसा त्याची बस फोंडाच्यान मडगांव ज्या रुटार चलताली आनी सप्टेंबरान गाडी एक्सिडंट जाल्ल्या कारणान मेजर बारीक एक्सिडंट जाल्ल्या कारणान ती गाडी कामाक तेणी दवरली थंयसर आनी काम करतना आयज बसकारांची इतली वायट परिस्थिती आसा की पयशे पयलीं एकठांय करचे पडटा हांगा थंय आनी मागीर तरी परत थंय गॅरेजीन दवरल्या थंय इन्शुरन्स काबार जालो ते परत पयशे एकठांय कर मागीर मेकॅनीक सोद हे सोद ते सोद ह्या सगळ्या विवनचे न्ही गेलो म्हयनोभर तरी गाडी थंय उरली तो बस आपली तयार करपाक त्या हितून कामान व्यस्त उरलो थंयसर पयशे एकठांय कर बाकीचे हे कर सगळे उपद्व्याप कर हे ते सगळे आनी गाडी रस्त्यार येयल्या उपरांत जेन्ना पयर 2-4 दिसां पयलीं परमीट जर काडपाक येयलो कालच्या आठवड्यान जाल्यार हांगासर असिस्टंट डायरेक्टर जो आसा राजेश नायक हो ताका सांगता आपणें तुजें परमीट काडून दुसऱ्याक दिला म्हणटा तो परमीट बी कांय ना म्हणटा वच आनी लागचलो हांगा म्हणलो म्हूण सांगपाक लागलो पूण जेन्ना तेणी म्हाका कळयलें तेन्ना ताका तेची दखल घेवन आमी हांगासर हांवें पयलीं फोन केलो ताका की हो परमीट कोणाक दिला तर म्हाका तेणी सांगलें की खंयच्या दुसऱ्या रुटाक पळय कोणाची गाडी चलता ती काडली आनी आपणें हांगा घातली आनी ताका सगळें सांगलें कायद्यान कितें पळय येता पळय तें तरी आनी हो जो पळय आसा भुरगो ताका हांवें काल एप्लिकेशन करपाक लायलें गाडी बी तेणी सगळी रेडी केल्या इन्शुरन्स सोंपलो तो बी भरून तेणी 3 म्हयन्याचो कोणाचें रीण काडून फक्त 25,000 इन्शुरन्स भरून बी गाडी तयार केल्या आनी ताका एप्लिकेशन काल करपाक लायलें तर हो सांगतना आपणें त्या बसीक म्हणटा डिसेंबर पर्यंत दिला परमीट दिला तर तुका दिवपाक आपल्याक मेळचें ना म्हणटा ताका लागून हांवें चेअरमॅन जो RTOचो सावंत बालचंद्र सावंत ताकाय कळयलें की अशें अशें घडलां तेणीय सांगलें तरी आयकना म्हणून आयज हांगासर आमी येयल्ले घेराव घालपाक आनी ताका जाब विचारपाक आनी ती जाब विचारतना सगळें ताका इन डिटेल तेच सांगलां ताका उदाहरण आयज दिलें हांगासर की जेन्ना मनीस आतां तो तेचें म्हणणें कितें की ह्या बसकारान इंटिमेशन केलें ना आतां इंटिमेशन करप किंवा बरोवन कितें दिवप ही जर नॉलेज आसलेली जाल्यार ताका तेच सांगलें जाल्यार तो आयज असिस्टंट डायरेक्टर आसतलो जितलें शिक्षण तर आसलें मनीस बशीच्या आनी टॅक्सीच्या धंद्यान कित्याक घेता की लोन काडले बँकेन एक शुअरिटी बी कोणाक दिलो फॅमिलींतलो आनी गव्हर्नमेंट शुअरिटी दिल्या उपरांत लोन काडले आयज बस हाड किंवा फाल्यां टॅक्सी हाड आनी इमिजिएटली भाडें मार शॉप सुद्दां घातलेल्यार खूब ताका वेप आसता ही लायसनां काड ती लायसनां म्हणून लोक ह्या धंद्यान येता एम्प्लॉयमेंट करपाक पूण ताका जर म्हटलें तितलें ज्ञान आसलें तो कित्याक येतलो तो बशीच्या धंद्यान कित्याक येवपाचो तो आयज म्हटलें RTOन तुज्या जाग्यार बसलेलो आसतलो खंय तरी जॉब घेवन गव्हर्नमेंट पूण ताका लागून तेचे ते गृहीत म्हटलें धरूं नाका बरें तूं जेन्ना ऑफिसर आहा तुका कायदे खबर आहा तुवें ताका शोकोद नोटीस विचारपाक जाय दिवपाक जाय आसली आनी तेचेर ताका पटोवन दितना हांवें कितें सांगलें उदाहरण कितें दिलें की राजेश नायक जो आसलो पळय TCP टावन प्लॅनर त्या वेळाचेर जमनीची कन्वर्जनां जातालीं आतां ताका म्हटलें सस्पेंड केला पूण तो बी तुज्या आंगान संचारला काय म्हणून की आतां तो तुका फोर्स करता संचारून की तूं परमिटां दी म्हणून आपणें जमनीची कन्वर्जनां केली तूं परमिटां दी बी म्हणून संचारला काय म्हणून तुज्या आंगान आनी ताका तेंय सांगलें की जेन्ना पळय ओल्ड गोवा बंगलो आसा त्या बंगल्याक सरकारान स्टॉप ऑर्डर काडली तो कोर्टान गेलो तेन्ना कोर्टान विचारलें व शोकोद नोटीस काडलेली तेचें म्हणणें आयकून घेतलें ना स्टॉप ऑर्डर काडलें मागीर कोर्टान इमिजिएटली इनफ्रक्च्युअस करून उडयली आनी तें काम चालू जालें थंयसर तशातलो तुवें ताका नॅचरल जस्टीस दिलो तेच ताका सांगलें नॅचरल जस्टीस आसता तो तुवें ताका दिलो तेचें म्हणणें आयकून घेतलें ताका शोकोद नोटीस काडली तर ना जे फाशीर सुद्दां मनशाक दिता तेन्ना लास्ट ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता की तेचें म्हणणें आयकून तेची इच्छा विचारता ती सुद्दां ह्या मनशान विचारूंक ना आनी ताका हांवें तेच सांगलां केन्ना बिचोले आसतना हेचो एक प्रॉब्लम जाल्लो ताका इमिजिएटली पेडण्यां ट्रान्सफर केल्लो तेन्ना आमीच एक आसोनी जांग म्हणून ताका जगाडलेले म्हणजे कितें हेंच्या भितर काका खूब आहा कमिशनां एकठांय करपी एक भाऊ काका एक एडवीन काका मागीर एक बाबा काका आसा मागीर एक आमचो ब्रह्मा काका म्हणून हे सगळे काका आनी ह्या काकांचो मोवी नाका आसता वयर म्हणटकूच मोवी नाका कडेन ह्या काकान कडेन सगळे आमी झगडून एका फोंडा पोस्टींग हाडलेली बारीक बारीक गोश्टी म्हाका येता नदरेक पूण हांव कितें जाता हांवें सांगलां आतां जाहीरपणान की म्हाजो तो रिलेटिव्हय लागता म्हजे आते चुलत आहा पळय तेजो तो जावय आनी तो रिलेशन लागता म्हणून हांव ते विचारूंक वचना बसकारांकूच समजायता
पण आता जेन्ना तर अशी परमिटां काडून तर हेची तेका दिवप आनी पळय पब्लीक इंट्रस्टा अगेन्स्ट काम करप. जी बस पळय त्या खेडेगांवान पळय चलता कुणयच्यान पळय थंय आतां अंत्रूज म्हालान सगळ्यो जात्रा बी कोमेस जाता तर थंयसरली बस रातोरात वो काडटा आनी 4 दिसां भितर काडून ह्या रुटाक दिता. जो पणजे फोंडा पणजे मडगांव पळय जो रूट आहा 5-5 मिनटान बसी आहा वचून क्लॅश टायमिंगाचेर बसी आहा थंय वो बस घालता आनी थंय लोकांक त्रास करता. म्हणजे हे पब्लीक इंट्रस्टाच्या अगेन्स्ट काम जालें. तेका हांवें तेच सांगलां एकादेका आनीक मोदी हाडपाचो प्रयत्न ना. जशें तुवें दिला सेक्शन 87 तांकां पावर आसता टेम्पररी परमीट दिवपाक तशें कॅन्सलेशनूय करपाक पावर आहा. त्या प्रमाणे तूं इमिजिएटली आयज पुटअप कर तेची फायल आनी ते हे पळय आसा पळय ते परमीट कोणाक पळय दिला ते कॅन्सल कर आनी ती गाडी त्या रुटाक धाड कित्याक थंय लोकांक त्रास जाता आसतले. तुज्या हेका तुवें परमिटां दिना सरकार लोकांची सोय करपाक दिता. तुका पयशे मेळोंक जाय म्हणून दिना. हांव सरळ सांगता हे पयशांचे वेव्हार हे हांकां आका जो आहा पळय मवीन आका त्या आका पर्यंत आनी काका एडवीन काका मागीर भाऊ काका बाबा काका मागीर ब्रह्मा काका हे काकांक सगळे खुश करपाक जाय. काकान कडेन दिले काय आकाक पावता. म्हणजे हे सगळे पावोवपाक जाय म्हणून अशे लोकांक त्रास करून परमिटां हे ती सगळी एकठांय करता. हे बंद जावपाक जाय आनी ताका आतां बरे भाशेन आयज रिक्वेस्ट केल्या आनी जर तर आयकना आनी एक 8 दिसां भितर तेजे परमीट ताका दिना जाल्यार भुरग्याक घेवन हांगा बसतलो हांव. त्या भुरग्याक मागीर तोय मेल्यार जाता आनी हांवूय मेल्यार जाता. जर सरकाराच्या नांवान तरी आतां शहीद जावपाचें आनीक आतां काय उरोंक ना. हे सगळे स्वतंत्र बितंत्र पळय शहिदांनी दिल्ले पळय ते तुमच्या हांव फोंडा भागान ना म्हणून गोविंद गावडेकूय उलो करता आतां की बाळा मापारीचे पार्ट करूं नाका बेश्टे. आतां खरो बाळा मापारी जावन रस्त्यार देव की स्वतंत्रता हे परत दिला पळय हे आतां पारतंत्र्यान म्हणजे ब्रिटीश जावपाक लागले. आतां हुकुमशाहीन निर्णय घेवपाक लागले तेन्ना खरो बाळा मापारी जावन रस्त्यार देव तुजेरूय अन्याय जाला. ह्या सरकारान तुजेरूय अन्याय केला. कित्याक ह्यो गोश्टी घडटा सगळ्यो पयशांक लागून घडटा. शेवटी हेच्या फाटलें कितें पयशे वयर पर्यंत सगळे पावोंक जाय. मागीर ते अधिकारी आहा ते अशे निर्णय घेता कोणाचे तरी परमीट कोणाक दिवप आनी कितें करप अश्यो गोश्टी घडटा. हय तीच सांगल्या न्हू हांवें ताका की 8 दिसां भितर तेजे परमीट ताका दी तेजो धंदो चालू जावनी आनी जेची कोणाची गाडी पळय तुवें दिल्या ती काय बंद नासली ती त्या रुटाक परत धाड कित्याक थंय लोकांक सोय जावपाक जाय थंयसरूय लोकांची. तो रूट तेणी खाली दवरला थंयसर आपणाक जावं म्हणून आपल्या फायद्याक लागून म्हणून नाजाल्यार ताका घेवन मागीर बसता हांगासर येवन 8 दीस वाट पळयतली. हय कित्याक प्रोसेस जावपाक ताका 8 दिसाचो टायम दिता. कित्याक तेणी 4 दिसान निर्णय घेतला न्हू सांगले न्हू तुमच्या फुड्यान 4 दिसान म्हणून आपण वाट पयली तेच्यान दिले ताका 8 दीस दिता फाटीं घेवपाक रिवर्ट बॅक करपाक. काल एक मेजर डेक्युटी जाली हांगासर तुम्ही पयल्या दिसा डोळ्या तूं कितें सांगू जाय लॉ एंड ऑर्डराची कितें सिच्युएशन आसा? हय लॉ एंड ऑर्डराचेर हांवें डिटेल हे म्हाका प्रेस घेतलेली फाटीं कालच्या आठवड्यान आनी तितून हांवें सांगला स्टाफ जो आहा हो पुरो आहा. एक SP पळय आहा क्रायम ब्रांचेचे कडेन 3 चार्ज आहा. अशा तरेन जे पळय आसा पळय हे सगळे आनी म्हाका चोरांचे एक अजाप दिसता. अरे पयशे कोणा कडेन आहा पळय ती हांकां खबर आहा. हे गरिबांक सोदूंक वयता. गरिबांक सोदूंक कित्याक वयता? चॅलेंज एक्सेप्ट करा मरे सारकी. आनी जेचे कडेन पयशे पळय आहा म्हणजे जे पळय 40 पळय आहा पळय सारखे पयशांनी भरलेले आहा सारखे. कोण विरोधान येयलो जाल्यार तेवटेन धांवता तो बेगीन बेगीन. नांव कितें डेव्हलपमेंट करपाक वयता पूण डेव्हलपमेंट कोणाचो करता स्वताचो करता. म्हणून चोरांक म्हाजें एक आव्हान आहा कितें की जे पळय तुमी पळय ते गरिबांक पळय त्रास करूंक पळय वयता तेंची घरां हे 40 जाणां पैकी म्हाका दिसता विरोधान 5-6 जाणां ते पादेशार आसतले तांकांय सोडा आनी जे 70 पळय 33 जाण पळय तेंची घरां सोदूंक वचा बेगीन जाता इतकें. तेन्ना तांकां त्रास जातले आनी लॉ एंड ऑर्डर बी पळय सामान्य मनशाक कशे पळय त्रास जाता तेन्ना कळटले तांकां. किंवा त्याच्या घरातले कश्टाचे जेन्ना कोण चोरून व्हरता तेन्ना ताका कितें त्रास जाता पळय ते तेन्ना कळटलें. तेन्ना चोरांकूय म्हणजे खंयच्यान ते पळयता जाल्यार तांकां आव्हान आहा बाबा टार्गेट करा 33 जाणांक करा तुमी जाता जाल्यार तुमचे कडेन. थँक्यू.